हुशार दोतलो बावुतलो काय जावणे ताका कोतलो फकत जाय आमकां आशिर्वाद रे तुजो. तुमकां सगल्यांक माया मोगाचो येवकार. माझ्या कार्यावळींचाचें नाव गजाली मोज्या वांगडा. हांव मार्क सिल्वा. तुमच्या मुखार हांव जायते यंग टॅलंट्सांक तुमच्या मुखार हाडटलो आनी तांचे टॅलंटाचे वयर भासाभास करतलो. आमचे मदें आयज एक ओकोण तरणाटी आसा, कातरांनी तशेंच एक्टिंगान खूब खुशाल. ताचें नाव नोफा नरोना. वेलकम नोफा आमच्या चॅनलाचेर गजाली मोज्या वांगडा. थँक्यू. बस भुरगीं आनी टॅलंट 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 जायते फावटी नोफा वॉशन जाता की आमी अडल्ट्स जी आसा ती भुरग्यांचेर आनी तांचे टॅलंटाचे वयर चप्पो मारतात, स्टॉप मारतात. आनी देखून हांव आयज मुखार चल्लां. जे भुरगीं टॅलंट्स आसात तांकां मुखार हाडून लोकां मदें तांकां एक स्टेज, एक प्लॅटफॉर्म फावो करूंक हांव ट्राय करतलों. तुज्या तसले जायते भुरग्यांक म्हाज्या चॅनलाचेर हाडूंक. नोफा, तू जावन आसा आमचें तिसरें कलाकार. या तुज्याच भाशेन दोग जाण आनी कलाकार येवन गेले आनी आतां तूं आमचें तिसरें कलाकार. देखून म्हाका खूब यश भोगता तूं आमच्या चॅनलाचेर येयलें म्हणून. देव बरें करूं नोफा. सो नोफा, आमच्या शोवाचो तुका सेगमेंट हांव एक्सप्लेन करता. सो पयलीं म्हळ्यार आमी तुज्या लागीं थोडी गजाली करतलीं, उपरांत आमी एक गेमी वतले आनी मागीर तुवें आमकां तुजें एक टॅलंट दाखोवचें पडटलें. नोफा, म्हाजो पयलो प्रश्न तुका, हू इन्स्पायर्ड यू? तुजें इन्स्पिरेशन कोण? तूं कोणाक म्हणून तुजें इन्स्पिरेशन मानून घेता? म्हजें इन्स्पिरेशन म्हणल्यार जेन्ना सिंगींग येता तेन्ना म्हाका एंजेलिका हेल तें एक चेडूं धाकटें तें म्हाका इन्स्पायर करता. तें अमेरिकाज गॉट टॅलंट तातूंत विनर तें. आनीक तें जे भाशेन कातार म्हणटा, जे भाशेन आपल्याक प्रेजेंट करता तें म्हाका खूब आवडटा आनी म्हाका तेजे भाशेन जावपाक खूब आवड आसा. जेन्ना कॉमेडी येता कसलो रोल येता तेन्ना म्हाका जेनेट इन्स्पायर करता. जेनेट कशें इन्स्पायर करता तुका? तें तुजी डायलॉग डिलिव्हरीन हेल्प करता तुका? कशें हेल्प करता तें तुका? डायलॉग डिलिव्हरींग म्हळ्यार हय करता तें लायक तें आपूण उलयता ते भाशेन तें आपल्यागे स्क्रिप्ट दोन रावता. ओ मे बी केन्ना मिस्टेक्स जाल्यो जाल्यार कॅरी ऑन करता, डायलॉग्स करता आनी जो कॉन्फिडन्स तेजे भितर आहा तो म्हाकाय बी म्हज्यान घेवपाक हें दिसता. पळय, तुवें आमकां सांगलें एंजेलिका तुजें एक इन्स्पिरेशन म्हणून. ताची एज कितें? तेजी एज अरावंड 9 to 10. सो धाकटेचपणी तें आतां विनर जाला. हय आनी तें म्हाका इन्स्पायर करता. म्हणल्यार तशें एकदम बरें जालें. पूण नोफा, तुवें जाणा आसतलें की तुवें आयज आमची इन्स्पिरेशन, आमच्या भुरगीं जीं आसात जीं तुका पळयतलीं तेंचें इन्स्पिरेशन तूं आसतलें. तुज्या भाशेन आनिकूय जायतो लोक आसतलो, जायतीं भुरगीं आसतलीं जीं रावतात तुज्या सिटाचेर येवन बसपाक. म्हजो नेक्स्ट प्रश्न तुका असो, हू वॉज युअर मोटिवेशन ऑर वॉट मेड यू मोटिवेटेड? म्हणल्यार तुका मोटिवेट कोण करता? तुका ह्या टॅलंटान तुका हेल्प कोण करता? ह्या टॅलंटान म्हज्यो दोगूय भयणो घरान आसता तेन्ना लायक आखो दीस भर रांदताय कितें करताय, सॉंग्स म्हणत रावताय. मुगे फॅमिली मेंबर्स, मुगे कजन्स आहाय ती लायक म्हाका सांगताय तूं सिंगिंगा बरो आहा सो स्टॉप जायनाका. कोणू तुजी आडकोळ आयली ओ कितें जाल जाल्यार कोणें तुका म्हणलें इफ सपोज तूं सिंगींग करपा बरना, तुगे ताळ बरना, पीच बरना, सेट जायनाका. पूण तूं तुगे प्रोग्रेशनान राव सो सक्सेस जातलें. तुवें आतां सांगला ते भाशेन तुका फॅमिली मोटिवेट करता म्हणून. म्हजो एक्चुअली दुसरो प्रश्न असो आसलो की तुका फॅमिली सपोर्ट करता काय ना? तुवें सांगला ते भाशेन तुजी दोनूय भयणी तुका सपोर्ट करता. डॅडी आनी मामीचे कितें सपोर्ट करतात? हय फूल सपोर्ट. लायक जाय तें कर, तुका जाय तें कर तुगे लायफ, सो वील सपोर्ट यू. आनी तुज्या फॅमिलींत कोण कलाकार आसा? कोण सिंगर्स आसा, एक्टर्स आसा? सिंगर्स एक्टर्स म्हणल्यार हालींच्या दिसा म्हज्या भयणीन म्हाकाय खबर आसना. सो हांवें तेका सांगलें म्हाका एक सॉंग जाय. सो तें म्हणपाक लागलें आपूण बरोवन दिता, कितको बरोवपाक जाय. सो हांवें तेका ट्यून दिलो, तेणें सॉंग बरयलें आनी मागीर म्हाकाय कळ्ळें लायक तेकाय लायक टॅलंट आहा तो.
सो आमी बी केन्ना सॉंग्स म्हणटाय आनी कितें करताय लायक हांव बी मोटिवेट करताय लायक तूं खऱ्यान वॉयस आहा तूं कितें येना कॉम्पिटिशना बी मागीर ते म्हणटा आसती टायम मेळना काम आसता सो तें जाणा जायते फावटी आमची जायतीं भुरगीं आसात जी 18, 19, 20 चेर आसात ती कामां करतात आनी जेन्ना काम करता तेन्ना टॅलंटान तांकां टायम मेळना आपणाचो टॅलंट मुखार हाडून हांव जाणा जेन्ना हांवेनूच तुका तें सॉंग बरोवपाक सांगलेलें आनी तुज्या भयणीन आमकां तें सॉंग बरोवन दिलें सॉंग एक तेजे लिरिक्स पळयल्यार आमकां सामकेच दोळ्यांनी दुकां आनी तोंडार हांसो येतालो असले ताजे लिरिक्स आसलेले म्हाजो नेक्स्ट प्रश्न तुका असो Is there obstacles or challenges you have faced to succeed in your talent? तुका कोणें कितें म्हटलां काय जेन्ना तूं टॅलंट्स करता तेन्ना कातरां म्हणटा तेन्ना तुका कोणें सांगलें आगो तुका कातरां म्हणपाक जायना तूं आनी कातरां म्हणनाका अशें कोणें तुका कितें म्हणलें तुका कोणें आडकोड्यो हाडल्यो कितें जालें अशें तुज्या लायफान लायक तितली सिरियस जालना बट एक दोन लायक शेजार आसताय जी तुका लायक करनाय ते म्हणपा आहा ते म्हणटा इसर सोडपाचें आनी तूं तेका रिएक्ट कशें करता रिएक्ट म्हणल्यार तूं इग्नोर करता तेंकां काय ना इग्नोर करपा ट्राय करता बट जायना जे सॅड फील जाता मे बी म्हज्यानू कमी आसतली बट मागीर चिंतून येता म्हाका कितें फळना हांव मुगे करतलें सो सक्सीड जातलें भुरग्यांचो हांवूय तुमकां अशें सांगूंक सोदता की जायते फावटी तुमकां जायतीं लोक आसतलीं की तुमकां सांगतलीं आगो तुकडे टॅलंट जायना हें तुकडे जायना तूं कातरां म्हणनाका तूं एक्टींग करनाका पूण तुवें तुजेर कॉन्फिडन्स दवरून तुवें मुखार सरोंक जाय जशें नॉफान आपणाचेर कॉन्फिडन्स दवरून मुखार आयलें आनी तूं म्हाका सांगशी तुवें खंयच्या तियात्रांनी काम केलां आनी खंयच्या स्पर्धेन कॉम्पिटिशनान तुवें भाग घेतला पळय तें तितली घेवना हांवें लायक स्कुलान जायते केलां पूण लायक व्हडली व्हडली शोआ करूना चान्स मेळना म्हाका हिंगा येवन म्हाका पयलो चान्स मिनींग तो म्हाका हेंच आमचे फुडाराचें गो त्या तियात्रान मेळलो आनी जायत सक्सेस मेळलो लायक लोक वळखोवपा लागलो उपरांत तुवें गोंयचो आवाजान बसून तुवें कातरां म्हटलां हें तर विसरलें पळय गिरिना पेरेरा जे एक सपोर्टर जे भुरग्यांक सपोर्ट करता ताका हांव ह्या वेळार थँक्यू म्हणूंक सोदता की जायत्या भुरग्यांक ताणें वयर काडला गोंयच्या आवाज UK ह्या कॉम्पिटिशनान म्हजो दुसरो प्रश्न तुका असो In which kind of roles you are comfortable in serious or comedy? चड करून सिरियस मेळ्ळें म्हाका पूण म्हाका दिसता हांव कॉमेडीन बरें आहा म्हूण रोल मेळ्ळो ना म्हाका केन्ना पूण म्हाका कॉमेडीन लायक जाता आनी म्हाका दिसता सिरियल म्हाका जायना म्हाका कॉमेडी जावपा शकता तूं म्हणटा तुका सिरियस जायना कॉमेडी जाता म्हणून पळोवपाक गेल्यार जे परी हांवें तुका म्हाज्या तियात्रान पळयला तेन्ना तूं दोनी हितून करपाक शकता कित्याक तुवें माधुरीचो रोल केल्लो म्हाज्या तियात्रान आनी कॉमेडी हांवें तुका एक फावटी धाकटोसो रोल करपाक सांगलो तुवें तो केलो देखून म्हाका दिसता तुजे कडेन दोनी रोल जाता पूण कॉमेडीन तूं मोर कॉन्फिडंट आसा आतां तुजी कातार चाका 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 तें कातार तूं आमकां दोन वळी म्हणून दाखय न्हू त्या कातराच्यो ओके आजून आसा पळयात हांव भुरगेलान जाण्ट्या मोदें कातार कोता तियात्रान अप टू डेट नेसला पळयात हांव उजेदान म्युजीक वर्सस म्हजें सगळें आवता आंग चाका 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 करून लायटींग पेटा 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 आनी पालवता चेडो चेडू काय बरें आवता दोता असल्या नाचक आमी आतां डिस्को म्हणटा काय बरो तावो तुजो चाका चाका हें सॉंग तुका कोणें दिल्लें हे सॉंग म्हाका ग्रेग सरान दिल्लें तो म्हाका जायत मोटिवेट करता लायक एशको सॉंग्स म्हणपा पूण लास्ट टायम हांव म्हणपा पावना ते कॉम्पिटिशना सो हांवें सांगलें तेका हे फावटी हांव म्हणना म्हूण लायक हांवें म्हगे ओन चूज केलें नो प्रॉब्लेम पूण एक फावटी नवीन कातरां ट्राय करपाक जाय other than drama and singing do you have any other talent acting सोडून singing सोडून आनी कसले टॅलंट्स आसा तुका टॅलंट्स आनीक maybe drawing ड्रॉइंग या लायक करता हांव केन्ना
बेजार येयलें बूक घेवन बसलें क्लासीक बसलें टिचर शिकयता कितें ड्रॉ करता. आनी तुमकां हांव सांगूंक सोदता भाव भयणीनो नोफा म्हाका ताजे फ्रेंडूच सांगताले तेवूय रांदपान बरें आसा. हांवें आयकलां तूं रांदता म्हणून कितें रांदता तुजी स्पेशल डिश कितें? स्पेशल डिश भयणीको शिकला फ्रायड रायस तो करता म्हाका आनीक चिकन तंदुरी तें करता आनी कस्टर्ड मेन फर्स्ट थिंग म्हाका शिकयलें. तेन उलोवन म्हणजे पळय तोंडांतली लाड पासून गवयली. सो हेच धरून एक्चुअली आनीक म्हाका एक प्रश्न आसा तुका विचारपाक. डू यू हॅव स्टेज फियर आहा? हय स्टेज फियर म्हणल्यार फर्स्ट हांव येयली म्हणटरी भिरांत दिसता नर्वस जाता पूण मागीर एक फावटी तो सारको गेलो तो सीन ओ कितें आसूं तें जाल्यार मागीर कॉन्फिडंट येता. एक फावट लोकांक चोयली म्हणटरी लायक ओके कळटा कितें करपा तें मागीर नेक्स्ट सीन ओके जाता कॉन्फिडन्स येता. And how did you felt when you first stepped on the stage? म्हणल्यार तुका कशें दिसलें जेन्ना तूं पयलेंच पारकार येयलें पळय तेन्ना फर्स्ट जेन्ना तुवें तुजो तियात्र केलो हेच आमचे फुडाराचे दवरपा एंटनी दे बेतालबाती त्या तियात्रान तूं जेन्ना फर्स्टूच तुवें पावल मारलें तेन्ना तुका कशें दिसलें? तुजे फिलिंग्स कितें आसलें? म्हाका प्राउड फील जालें की म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेवली एक करपा जायत भुरगीं हें मेवना. मे बी म्हाका टॅलंट गॉड गिफ्टेड मेवलो आनीक या प्राउड फील जालें थँक्यू म्हणपा दिसलें एंटनी बाबा म्हाका आयलें म्हूण सगळीं भुरग्यांक. आनी तुजो अवॉर्ड्स कितें अवॉर्ड तो जिखला? अवॉर्ड्स म्हाका हिंगा येवन म्हाका गोंयचो आवाजान मेवला आनीक गोंयान म्हाका जायत मेवला मे बी स्कुलान जायत मेवले म्हाका आनीक रायटींग हँड रायटींग कॉम्पिटिशन्स तेंका मेवला. सो तुमी हांव म्हाज्या शोवान फकत सिंगर एक्टर कॉमेडियन्साकूच हाडना हांव पळय कुक्स आनी हँड रायटींग आर्टिस्ट आनी ड्रॉइंग्स तांकांय हाडटा. म्हाका जाय धाकटी भुरगीं आपापणाची टॅलंट्स घेवन आमच्या मुखार आयिल्लीं. नोफा म्हाजो दुसरो प्रश्न तुका होसो. What is your favorite role in theatre? Serious role जेन्ना तू तियात्र करता जेन्ना सिरियस एक्टिंग करता तेन्ना खंयचो तुका फेवरेट रोल? फेवरेट म्हळ्यार मेन नाक म्हळ्यार लायक मातशें म्हाका तेश कोनूय येना लायक येना म्हाका तो कॉन्फिडन्स ना मेन रोल करपाक पूण मिडल लायक एश कोन्न करपाक खूब म्हाका लायक जाता. मे बी भुरग्याचो धाकटी भुरग्याचो आनी लायक फ्रेंड कोणाचें तेश कोन्न. ओके साइड रोल पॉझिटिव्ह एक्टिंग. ओके सो नेगेटिव्ह करना तर तूं ते ड्रॅग क्वीन तसलें कांयच नाका. आनी कॉमेडीन करता आसतना फेवरेट रोल खंयचो? फेवरेट रोल कॉमेडी मेड सर्वंट नुस्तेकान. मेड सर्वंट. ओके सो हेच क्वेश्चन्स आमी तुजे लागीं विचारपाक आसलेले. सो पयलो भाग आमचो सोंपलो. आतां दुसरो भाग जो जावन आसा गेम राउंड. हे गेम राउंडान आमी खेळुया नोपा नरना बारा एक गेम. सो आमचो पयलो गेम असो तुका हांव थोडी लिरिक्स म्हणटलो आनी ते लिरिक्सा वयर तुवें म्हाका सांगपाचें हे लिरिक्स खंयच्या सॉंगाचे पळय तें. सो सॉंगाचें नांव तुवें सांगपाचें म्हाका. सो पयलें सॉंग अशें. सदांच तुज्या मोगाक आशेता दीस रात सोपनां तुका देखता फुडार चिंतून दुकान घडयता. सदांच तुज्या मोगाक आशेता दीस रात सोपनां तुका देखता फुडार चिंतून दुकान घडयता. दीस रात स्वप्नांत तुका देखता अशें ट्यून ताजो. ओके दुसरो आनीक दुसरो वास दिवं. एकसुरपण चांडलें मुगो म्हाका तुजे विणे संवसार नाका बरें मागून आद्योस करतात मोगा खाली सदांच चिंतेलें तुका. ओल्ड सॉंग
I don't know the names. I know the म्हणल्यार नाव नॉक हांव पूण सॉंग्स जाणा. ट्राय कर तू जाणा हे सॉंग हे तू सॉंग जायते पाटी म्हणटा आयकता. सदांच तुज्या मोगाक आशेता दीस रात स्वप्नांत तुका देखता फुडार चिंतून दुखां घडयता. सो हे ओल्ड सॉंग तू ट्राय कर. आनको म्हणटा सदांच तुज्या मोगाक आशेता दीस रात स्वप्नांत तुका देखता फुडार चिंतून दुखां घडयता. जुलियाना. सारखे जुलियानाच ते. नेक्स्ट कातार तुवें फिल इन द ब्लँक्स करपाचें. ओके ओके. कुशाल दोत्तलो वावुरतलो डॅश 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 फकत डॅश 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 तुजो ना पळोवन व्हरता फुडो करता डॅश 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 मोगाचो वालोर तुका दाखयता. कुशाल दोतलो बावुरतलो काय जावणे ताका कोतलो फकत जाय आमकां आशिर्वाद रे तुजो ना पळोवन वतलो फुडो करतलो मोगा पासो थांब जुस्तलो. सारखे मोकुड्डो बाय फ्रीज लव. नेक्स्ट सॉंग आमचें वर्षन. संवसार हो फुटकिरो म्हणून अशें म्हाका दिसला चेडवांच्या मोगान पडोन जायते फावटी फसला आनीक म्हाका मोग नाका म्हणून ओगीच आतां बसला. नाव सांग. अनेक लाईन जाय. माहिती कातर कुता कुकुरू कुकुरू सारखे तर कातराचें नाव जावन आसलें कुकरू कुकू. सो हो जावन आसा पयलो गेम. ओके. तो हिंगाच काबार करया. दुसरो गेम आमचो जावन आसा नेवर हॅव आय एवर. ओके सो आतां आमचो दुसरो गेम जावन आसा नेवर हॅव आय एवर पूण हांवें एका धाकटो मातसो ट्विस्ट दिला. सो हिंगा तीन स्टँड्स आसाय. फर्स्ट स्टँडाचेर आमचे आय हॅव, सेकंड स्टँडाचेर नेवर आनी थर्ड स्टँडाचेर कितें तरी आसा. तुवें दोन स्टँडां तुज्या हातीन घेवपाक जाय. सिलेक्ट कर तुजी दोन स्टँडां. ओके लोकांक दाखय तुका कितें मेवला पळय तें. सो तुका नेवर मेवला आनी दुसरे येर तुका लॉल मेवला. सो म्हाका मेवला पळय तें आय हॅव. ओके. ओके तुवें समज तुका समज आतां उंचे प्रश्नाचो जबाब दिवपाक नाका जाल्यार तुवें लॉल म्हणपाक जाय. ओके. ओके आनी जेन्ना तुवें ते प्रश्न करूंक ना जाल्यार तुवें नेवर म्हणपाचें. आनी समज तुवें केला जाल्यार तुवें म्हणपाक जाय मार्क अशें करपाक जाय. ओके ओके. सो फर्स्ट क्वेश्चन आसा never have I ever stolen something or money more than 10 pound. Okay. Never have I ever got beating from parents. Mark. Okay. Never have I ever bunked a class. I have. Never have I ever cheated in a test. My God. Never have I ever stuck gum under a desk. Never have I ever eaten food that fell on the floor, which is fallen on the floor. Never. Never have I ever lied to parents about where I am going. Tricky question. I have. Never have I ever re-gifted something that was gifted to me by someone. आता हांव तुका कितें तरी सांगूंक सोदतां. ओके. आता तुवें थोडे प्रश्न आन्सर दिलो तुवें. हे प्रश्न एक्चुअली तुज्या पेरेंट्सान आमकां धाडला. सो तुका आतां पडटा घरा कडेन मार. हांव जोक करता.
सो आमचो सेकंड सेगमेंटूय काबार जालो गेम राउंड नेवर हॅव एवर. तो आमचो थर्ड राउंड जावन आसा टॅलंट. तूं उंचो टॅलंट करूंक सोदता आमच्या मुखार. तुवें जाय जाल्यार सिंगींग, ना जाल्यार ताची स्पीच दिवंक शकता, ना जाल्यार कॉमेडी करता. कॉमेडी करता आसतना एक जोक तुवें आमकां सांगपाक जाय. जोक मोती ना. जोक मोती नाले कातार म्हण. ओके. तुका जाय ते. ओके, हांवें तियात्रा तेंच म्हणटा. ओके. स्टार्टिंग. गोंयांत आमी नदर मारले जायते दिसती बोटा. गोंयचो आमचो सरकार नवे नवे कायदे काडटा. तो विकास विकास म्हणटा आनी गोंयचे बोचे नाटा. हे पावटी इलेक्शना वेळार पोट तांच्या पोटा. हे कथा तुझ्या अंकलान सायमन नोरोनान बरोवन तुका दिलेलें. एकदम बरें कथा तें. आनी तुमकां सांगचें म्हणल्यार ह्या कातरान ताका 3 पावटी तर पत्तून आपयला न्हू. सो नोफा, तूं आमच्या शोवाचेर आयलें म्हणून हांव तुका काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुज्या फ्युचराक जायते यश हांव येता. वयच्या पयलीं हांव तुजे लागीं एक विचारपाक सोदतां. जायतीं भुरगीं आसात तांची पेरेंट्स तांकां सपोर्ट करना. त्या पेरेंट्सांक तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव इतलें सांगूंक सोदतां की जायत पेरेंट्स आसताय जी सपोर्ट करनाय, पूण म्हाका मेळनाय तेशको. पूण हांवें एक्सपिरियन्स केला म्हगे फ्रेंड्सान. जायत मातशे त्रास पडटाय ज्यो तांकां टॅलंट आहा तो तांकां प्रेजेंट करपाक मेळना, परफॉर्म स्टेज मेळना तांकां. सो प्लीज तुमगे भुरग्यांक कितें टॅलंट आहा जाल्यार तांकां फूल सपोर्ट दियाय. आनी केन्ना तांकां जायना अशें म्हण तांकां हें करनाकाय. सो सपोर्ट दियाय. सो ती सक्सीड जाता तुमचें नांव वयर येतलें. भावा आनी भयणानो आनी तांच्या भुरग्यांनो, म्हाजी एकूच मागणी तुमकां. असले धाकट्या भुरग्यांक तुमी सपोर्ट करचो. तुमी घरा रावून तांकां लेट वयता आनी कितें करता म्हणून स्टॉप करचें न्हय. टॅलंट समज सक्सीड करतलो जाल्यार टायम सारकोच गरजेचो, सपोर्टूय सारको गरजेचो. पेरंट्स जर सपोर्ट करना जाल्यार भुरगीं मुखार कशीं वयतलीं. आनी तूं आतांचो ताका स्टॉप म्हणीत जाल्यार फ्युचराक कॉन्फिडन्स कशें येतलें. सो हाजे वयल्यान आमी आमचो कार्यावळ काबार करात. ताचें नांव गजाली मोज्या वांगडा.